Just help us. Okay. Okay. Thank you, sir. Welcome. Good night. Good night. Please help us change सपोर्ट टीम मेंबर आसा पंचायत मेंबर आमकां चेंज जाल्लें जाय इतलें करप्शन जालां वयता सगळें हिल कटींग आनी ही जो ऑब्जेक्शन आसा त्या खातीर ती नाका तांकां आनी रुपेश आमचे मेंबर आसा रुपेश वाठार रुपेश झेड बी इलेक्शन पंच हे 15 वर्सां पंचायतीन आले मातशें सांगा मॅडम सध्या तुम्ही आता बरीच रात जाल्ली हांगासर सुमारे 7-7:30 जायत येयली अजूनही तुमचें कॅम्पेनींग चालू आसा कितें रिस्पॉन्स आसा तुमचो आनी लोक कितें म्हणटा सध्या आमी पिल्यांतन स्टार्ट केल्लें आसा आमचें कॅम्पेनींग आनी आमी PDA कॉलनीन आसा आनी आमी लोकांच्या दारांनी विजीट करीत आसा तेन्ना लोकांचो आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा लोक म्हणटा आमकां चेंज जाय म्हणटा कित्याक पयले जे कोण येयल्ले आसा मेंबर जावं कोण आसा ZP तांच्यांनी निवडून येतकूच आमची खबर सुद्दां घेवंक ना म्हणटा मेन म्हणजे रोड्स तेंचे सारके ना उदक तेंचें फुटलें पायपां फुटल्या उदक ना तांकां 3-4 दीस जाले एक अक्षरशः ते बेजारले आसा इतलो तांकां मेन म्हणजे नेसेसिटी उदकाची तेच जर ना जाल्यार कितलो राग येतलो उदक ना म्हणून कितें तरी पळोवपाक जाय तें सुद्दां आमची कोणी वासपुशी घेवंक ना म्हणटा तेन्ना लोक म्हणटा आमी तेंच्या अगेन्स्ट आसा गव्हर्मेंटाचे अगेन्स्ट आसा आमकां कितें तरी चेंज जाय तुमी कितें तरी नवें कितें करून घडयतली अशें आमकां दिसता ते अपेक्षेन आमी तुमच्या बरोबर आसा म्हणटा आनी तुमी फुडें सरा आमी आसा तुमच्या बरोबर ओके एक अनुभवी अशें गेल्या निवडणुकीक तुमी रावल्ले तुमी इलेक्शनाक लढले आज तुमचो कॅम्पेना बद्दलचो अनुभव कसो कितें आसा आमकां एकदम बरो रिस्पॉन्स मेळटा लोकांचो आनी लोक जाणा आमचे कशें कितें आमचो स्वभाव कसो आसा आमी लोकांक कशा तरेन आत्साव दिता केन्नाय लोकांचे कॉल येता तेन्ना आमी कशे ते आन्सर करता आमी कोणाचेंय कितें काम जर असलें जाल्यार कितल्या तत्परतेन आमी काम करपाचो प्रयत्न करता हे सगळ्या लोकांनी इतल्या वर्सांक अनुभवलेलें आसा आनी लोकांचो आमचेर विश्वास आसा तेन्ना आमकां वयता थंय बरो रिस्पॉन्स दिता लोक बऱ्या तरेन आमकां येवकार दिता आनी हांगासर येता आमी जेन्ना भोंवता पळय तेन्ना आमकां बऱ्याच लोकांनी रस्त्यांचो विशय सांगलो की रस्ते कित्याक जायना काय म्हणून हो प्रश्न आसा लोकांचो सो आनी दुसरें म्हणजे उदकाचो विशय आसा थोडी कडेन पायपलायनी फोडलेल्यो आसा आनी ते म्हणजे केबल घातला पळय इलेक्ट्रिकल तेन्ना ती पायपलायनी फोडला आनी ती डॅमेज केल्लेली पायपलायनी तश्योच पुरोवन उडयल्ल्यो आसा सो हेजेर कोणी लक्ष दिवपा जाय हे जेन्ना काम जाता तेन्ना कन्सर्न MLA आसता किंवा कोण आसता पळय तेणी तेजेर खंय तरी ताजे मनीस आसता टीम आसता तेंच्यांनी सुपरवायज करपाची गरज आसता पूण तें जाल्लें ना हांगासर आनी ताका लागून लोकांक हांगासर उदकाचो मातसो त्रास जाता हांगासर तशेंच दुसरी एरिया आसा दुसऱ्या वॉर्डान आल्तो पिल्यान एरियेन त्या एरियेन पायपलायनी डॅमेज जाल्लेली आसा आनी हे केन्नाच्यान डॅमेज जावपाचें काम चालू आसा तर मार्च म्हयन्याच्यान म्हणजे जवळ जवळ आतां 9 म्हयने जाले PDAन ह्या हालीं जाला पूण बाकी त्या वॉर्डान 9 म्हयने जाले आजून ते पायपलायनींचे 100% रिपेर जावंक ना जाय ते कडेन रिपेर करता टेम्पररी पूण ते 8 दिसां पुरते उदक येता परत स्टॉप जाता हे चालूच आसा आनी म्हाजे कॉल जेईक जावं इंजिनियराक म्हाजे कॉल चालूच आसता ते रिपेर करपाक रिक्वेस्ट करपाक लागून पूण ते आजून जाय तशें रिपेर जाल्लेले
ना आनी लोकांक त्रास जाता उदकाचे. आनी तेतूंतल्यान आनीक एक हांव सांगूंक सोदतां की उदकाचे त्रास हांगासर आसाच, पूण आमचे पिल्यान पंचायतीन बिल्डरांक जी परमिशनां दिल्लेली आसा 50 स्विमींग पुलां एका प्रोजेक्टान दिल्लेली आसा. म्हणजे एका वटेनच्यान उदकाचे त्रास, वॉटर शॉर्टेज आनी तेतूंतल्यान स्विमींग पुलांची परमिशनां एका प्रोजेक्टान 50 स्विमींग पूल. म्हणजे त्या स्विमींग पुलांक उदक खंयच्यान येतलें हेजो विचार करपा जाय आमी. आनी हांव त्या गोश्टीक सुरवातीच्यान पंचायतीन ऑब्जेक्शन घेता, पूण कितें जाता आमी ओपोजिशनान दोगांच पंचायत मेंबर जाता आनी ताका लागून ते मागीर आपल्याक जाय त्या प्रमाणे मनमानी करतात, मिनिट्स बुकान सुद्दां मॅनिप्युलेशन करतात आनी आपल्याक जाय तशी डिसिजनां घेतात. आनी हे करता आसतना ते लोकांचो विचार मात्तूय करिनात. बिजली, सडक आणि पाणी ह्यो एक आदलो स्लोगन, आदलो नारो इलेक्शन टायमार. आणि तो नारो म्हाका दिसता आजून पासून गाजता. ताचो उल्लेख बाब रुपेशान तसोच बाय सोनलान केलो आतांच. आनी म्हाका दिसता फुडें व्हडले पळय विशय आसा ताचेर उलोवची गरजूच ना. बिजली आसत तरी तांची दर खंय पावल्या. पयर हांव सालिगांव वाठारांत भोंवतालो आनी लोक दुकां गळयता, डबल आनी डबलाचे वयर बिलां येतात लोकांक. तीच बिजली कित्याक ही बिजली आनी ते बिजलेची पुरवणी सारकी जायना. लायटी वयतात पण बिलां वाडत आसात. आनी मिटर म्हणून बरें नवे घालत, इलेक्ट्रॉनीक मिटर आनी दुसरे मिटर. आनी हे मिटर चेंज करपाचें काम फक्त स्कॅम, पयशे करपाचे धंदे आनी कांयच ना. CM एक सांगता आनी पॉवर मिनिस्टर मागीर फाटी घेता आपणाचो स्टेटमेंट. लोकांनी हाजेर बरो लोक पिशे ना गोंयकार. तुमी फटोवंक सोदता लोकांक पूण लोक फटोवन घेवचे ना. आनी हे बिजलेचे स्कॅम जरूर वयर सरतलेच. आनी काँग्रेस पावरार येत जाल्यार हेजेर आमी इन्क्वायरी घालतलेच. हे कितें चल्लां काय म्हणून. आनी लोकांक आजचो टॅक्स म्हणटा पळय तसो लोकांच्या दारार हे पावलां. सडकाचेर उलोवंक जावो काय तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. CM 15 दीस दिता, तो कोण तो आमचो MLA गद्दार गेला ते वटेन, तो म्हणटा आनीक 15 दीस. तो 15 दीस आनीक 15 दीस वर्स सोंपत आयले. ते खड्डे तशेंच आहात. लोक थंय परवरी त्या धुल्ल्यान तळमळटात. थंय डांबरय दिसना आनी थंय फातरय दिसना. थंय दिसतात कितें एक ऑफ रोड ट्रॅक कसो जाला. लोक मरून काबार जाले पूण गव्हर्मेंटाक कांयच पडलें ना. आनी पाणयेचेर तर हांव आनी फुलें उलयना. तेणें सांगलां रुपेश बाबान आतांच. पायपां फुटल्यान, ते वटेन आलतो पिल्यान पायपां फुटल्यान, सांगोळडा पायपां फुटल्यान. कांयच त्या पायपाचो रिपेरूय जायना आनी नव्यो पायपलायनी घालपाचो कांयच तांकां प्लॅनूच ना. लोक उदकाक ताणेल्यात पूण उदकाची पुरवण कांयच नदरे मुखार दिसना. जेन्ना हो एक सरकार बिजली, सडक आनी पाणी म्हणटा पळय त्या नाऱ्याचेर फुडें सरोंक जायना जाल्यार त्या सरकारान आनी मुख्यमंत्र्यान राजिनामो दिवन घरा वचपाची. तांकां ही संदी बेस्ट आसा. आनी ह्या इलेक्शनाक लोक जरी तर हे इश्यू जिल्ल्याचे नासत पूण ह्या गव्हर्मेंटाचे निशेध दाखोवपाक लोक ह्या BJPचे विरुद्ध मत मारतलोच आनी काँग्रेसीचे उमेदवाराक विजय करतलो म्हणून म्हाका थीरपणान खात्री आसा. लेट जालो 7:30 जाले. कित्याक आयज लोकांचे आमी समस्या विचारताले. आमी कित्याक फाटीं रामनगर आसले थंयचोच आमचो आमदार थंय लागींचो. म्हळ्यार थंयचे लोकांचे जॉब्सांचे प्रॉब्लेम्स सॉर्ट आवट जावना म्हणून अनएम्प्लॉयमेंट बाकीच्यांक जॉब गावल्या. तांकां सगळ्यांक प्रायवेटाक ते टेम्पररी जॉबाक घातल्या हेंच्यांनी. प्रायवेटांच्यान ते सोसायटीच्यान घेतलेले आसा. ते पयली पुजा नायक ही दिता डायरेक्ट जॉब दिता जाल्यार हेज्यान जॉब कित्याक दिवपाक जायना तो एक क्वेश्चन. ते दुसरो क्वेश्चन आतां आमी पीड हांगा पळयल्यार उदक ना फुटल्या म्हणटा केबला खातीर. तेन्ना हांवें जेईक फोन केलो. जेई म्हणटा की आपणें पळयल्यार आतां 2-3 कडेन म्हणटा लिकेजी आसा म्हणल्यार सामान ना म्हणटा. म्हणल्यार बाबा सामान कितलें
ना आजून ऑर्डरीक घातल्या म्हणालो येवपाक असो टायम जातलो आनी केबल फुट्टाक पयलीं तेंच्यांनी अवेलेबिलिटी सामान दवरूंक जाय आसलो फुट्टा आसतना. दुसरो आसा आतां तुज्या बापान सांगलें आसा की रस्त्याचो विशय लोकांक वाज येयल्या बेगांच्या बेगान लोक बदल करतले. थँक्यू.